सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू हात धरून तू सलय म्हाका मोग करूं तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करूं तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करूं तू शिकय म्हाका हात धरून तू सलय म्हाका मोग करूं तू शिकय म्हाका मुझे लागी राव मुझे संगी ये मुझे लागी राव मुझे संगी पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू सत्किते ते कळय म्हाका वाटणीची दाखय म्हाका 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 मुझे सोवे कर जीवित नवे ये मुझे सोवे कर जीवित नवे पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू पावला तुझे सरशी पावला तुझे सरशी राख म्हाका जेजू पाव म्हाका जेजू बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन आमच्या समिया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्या समी व आमचे एक वर्ड सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू दैमोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो 7 जाणां जाल्या उपरांत 7 उजवाड आमी जोडुल्या उपरांत आमी फाटीं संवसाराक गेले आमगे म्हणलें आमकां विचारया जेजूची खरी वळख जाल्ल्या उपरांत जेजूक दिवचो स्थान मान जागो आमी हेरांक दिला गी म्हणलें आमकां विचारया ह्या सगळ्या काळजा म्हणून सक्तन आत्म्यान 7 जाणां जाल्या उपरांत जेजूचो एकल्याचो मोग करून ताजो एकल्याचो पाटलाव करून आमी जियेता गी म्हणलें आमकां विचारया तें जिवीत जिवंक आमी सुकल्या तर जेजू लागचें बक्षाने मागया आनी हेरांकी ह्या जिवितांत हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें बक्षाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सरपदरा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो कोणी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो अपराध ओ म्हजो बोड अपराध ह्या पासो सदां संवपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सगळ्या देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सरपददा देव आमचे काकळत करून सर आमची पातखां बक्षून आमकां सोसण्याच्या जिविताक पावो आमेन Sofia Kakluta Sofia Kakluta Krista Kakluta Krista Kakluta Sofia Kakluta Sofia Deva Kosargi Ani Shantita Chaishta Sonsari
सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वंदना सम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या येण्यास पोटात सम्या देवा देवाचे शरीर तू संसाराचे पाप काढताय आमची जागृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी भरून घे पवित्र सांगाते देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया स्वर्गीच्या भोव मोगळा बापा तुका कर्या कानिसा देवाक सगळ्या काळजा म्हणा सकतना आत्म्यान तुजो मोग करूंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता ते तुजी खरी वळख तुवें आमकां दिलाय देखून सदांच को विश्वासीर रावूंक आनी ह्याच विश्वासांत हेरांनी ये जाय म्हणून आमच्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे दमदूतांच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप अध्याय 5 वाक्य 20 आणि 7 ते 30 आणि 2 पर्यंत Acts chapter 5 verse 27 to 32. ताणी दमदूतांक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो, त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकय नये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली, पूण तुमी तुमची शिकोवण आख्ख्या जेरुसलेमांत फायज केला आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात. तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक खाल जायजे मनशांक न्हय. तुमी खुर्सार उमकाळून जिवेशी मारलेला जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवन तुटयला. ताजे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोगसणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण उंच उबारला. ह्या सर घडलेल्या संगतींक आमी आनी पवित्र आत्मो साक्ष आपणाक खाल जातला समेस्तांक देवान होस पवित्र आत्मो दिला. देवाचे उतार हे देवाचे उपकार. सर्वेस पौराचे जय सर्वेस पौराचे सर्वेस पौराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पौराचे जय सर्वेस पौराचे सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय. सर्वेस पौराचे जय सर्वेस पौराचे सर्वेस पौराची नावी येता ताका जय. सर्वेस पौराचे जय सर्वेस पौराचे सर्वेस पौराचे नावी येता ताका जय. रायाच्या राया आमी नावाड्या धन्याच्या धन्या आमी वागण्या. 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 सर्वेस पौराचे जय सर्वेस पौराचे सर्वेस पौराची नावी
येता ताका जय. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जिविता उंड्या आमी वंदिया, दैविक उजवाडा आमी हरसिया. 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 सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. स्वताच्या उतरा आमी आयकोवया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी ऐकूया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. स्वताच्या उतरा आमी आयकोवया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सताच्या उतरा आमी ऐकूया, नितीच्या सूर्या आमी गाजोया. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्पराक जय, सर्वेस्पराची नावी येता ताका जय. सर्वेस्परा जय जय, सर्वेस्परा जय, सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय. जुआंव केल्ले उगडापण आवस्वर 5 वळ 11 to 14 पर्यंत. Revelations chapter 5 verse 11 to 14. हांव आनीकी पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेखमीत ना तितल्या देवदूतांचो ताळो. शिंयासनाचे ते 4 जिवियांचे आनी मलगड्यांचे भोंवतणी रावून व्हडल्या ताळ्यान ते म्हणटले. जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर पदवी, तशेंच ग्रेस्तकाय, जाणबाय, बळ, मान, महिमा आनी स्तुती. आनी सर्गी, संवसार आनी पाताळी आनी दर्यांत आसलेली म्हणजे सगळे सृश्टीचेंच रचना अशें म्हणटली ते हांवें आयकले. शिंयासनार बसलेल्याक आनी शेळयेक जावं होगळाक, मान, महिमा आनी पदवी ससनाच्या ससनाक. तेदवा तो 4 जिव्यो आमेन म्हणून जाप दितल्यो आनी मलगडे सरपडो नमस्कार करतले. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. तुझो सर्वज्ञ भक्तीनी आळा, तुझे नियमा उर्बेर हांव पाळटा. तुझे स्वरूपादेश हांव पाळटा. सोम्याचो मोग करता. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. हालेलुया सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्परा जय जय जय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजुआं परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोमिया. जुआंसो शुभवर्तमान आवस्वर 21 वळी 1 to 19 पर्यंत. St. John's Gospel chapter 21 and verses 1 to 19. जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा.
उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक पावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो. तें अशें घडलें. सिमोन पेद्रू जवळ म्हणटा तो तोमास, गलिल्याच्या काना शहराचो नातानाएल, जेबेदेवाचे पूत आनी जेजूच्या शिसां भितरले हेर दोग सांगत आसले. सिमोन पेद्रून तांकां म्हळें, हांव मासली पागूंक वेतां. तांणी ताका म्हळें, आमी तुजे सांगता येता. अशें भायर सन ते दोनीर सडले. पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. दीस उजवाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. शिसांक मात्र तो जेजू म्हणून कळ्ळें ना. इश्टानो, कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विचारी लागलो. कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. तुमचें जाळ दोनीचे उजवे बगलेक उडोवन पळया, तुमकां मेळटली म्हूण ताणें म्हणटच तांणी जाळ उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. तितल्या जेजूच्या मोगाच्या शेसान पेद्रू लागीं म्हळें, सोमीस तो सोमी म्हूण सिमोन पेद्रून आयकतास मासली पकताना काडून दवरलेलें वयलें वस्तू पेंकटाक रेवडोवन ताणें सरोवराक उडी मारली. पूण हेर शिस मासल्यांनी भरलेलें जाळ वडीत दोनीचेर फाटीं आयलें. तडीत हांव ते चड पयस नातले, सोडून 200 हाती बन जायत. तडी देंवतस थंय तांणी इंगळ्याचो उजो आनी त्या उज्यार मासली देखली आनी ती उंडोय आसलो. जेजून तांकां सांगलें, तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. देखून सिमोन पेद्रू दोनीर सोडून जाळ तडीक व्हड हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसुनी जाळ पिंजूंक नातलें. जेजून तांकां सांगलें, येया आनी जेवा. तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी धैर्य पावलें ना. तो सोमीस म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्या जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीन घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. मेल्ल्यांतलो पुनर्जीवन जाल्ल्या उपरांत जेजू आपल्या शिसांक दिश्टी पडलोलो हें तिसरे फावटी. जेवून जातास जेजू सिमोन पेद्रू लागीं विचारूंक लागलो, सिमोन, हांव जुवांचें पुता, हांचे परस चड तूं म्हजो मोग करताय गी. ताणें जाप दिली, वय सोमी, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. परत्यान दुसरे फावटी तो विचारी, सिमोन, हांव जुवांचें पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली, वय सोमी, हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका सांगलें, म्हज्या शेळयांक सरय. जेजून ताचे लागीं तिसरे फावटी विचारलें, सिमोन, हांव जुवांचें पुता, तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे फावटी विचारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. पेद्रून ताका म्हळें, सोम्या, तूं सगळें जाणाय. हांव तुजो मोग करता म्हणून तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें, सरय म्हज्या बोखऱ्यांक. सतस हांव तुका सांगता, तूं तरणाटो आसतना तूंच स्वता तुज्या पेंकटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय. तो दुसरोच तुज्या पेंकटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मरणान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हळें. उपरांत ताणें ताका म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. उपरांत ताणें म्हळें, म्हजो पाटलाव कर. 7 जाणां जावन जेजूचो पाटलाव करूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावांनी आनी भयण्यांनो, तुमी जाणात हांगासर फाटल्या 10 वर्सां हांव निरंतरी आमी मागण्यांत आसा, देवाचें उतर आयकोंक येता. मात्र जायतीं तुमी 7th आसात. जायतीं 7th आसलीं, आज नात. जायतीं नवीं सेवेक आयल्यात. हांगा सुरू 7th आसली एकली भयण 2 वर्सां सेवा दिवन दुसऱ्या सेवकाच्या प्रेरणाक बुलोवन म्हणल्या बरी हांगा तावन 7thली गेली.
सगळें कुठाम येताले म्हयन्याक एक पावटी म्हण ते येतली खंय बॉम्बेतोन मागीर ताच्या कुटुंबांतल्या सांद्याक हांगासरच सेवा दिवंकी अवकाश मेळ्ळो 2 वर्सां सेवा दिली मागीर हांगा आसलेल्या थोड्यांनी बुलयलें 7th आसलेल्या त्या भयणीकी भायर काडलें आनी एकली भयण आसली तिकाय भायर काडलें आनी आपुणूय तांकां सांगाता घेवन भायर गेले एक 4-5 जण पूण ह्या 5 जाणां पैकी एकली भयण 5 वर्सां उपरांत म्हाका बरयता म्हाका जेजूची वळख दिल्ली तुमी फादर म्हाका कळीस जाल्लें थंयसर फादर म्हाका मात्र सगळ्या कुटुंबाक सामकां जेच्या एकवटांत हाडिल्लें तुमी फादर जावं पुरो हांवें तुमकां दुखयलां पूण आज हांव सुरसुरतां म्हणून ताणें मॅसेज घाली ती मॅसेज आनीक आसा म्हज्या मोबायलार ताजे उपरांत जायतीं जाणां आयलीं आनी खाराणा खातीर गेली हांगा 7th आसली भायर गेली पूण फाटीं येवंक नात पूण आयले वार तशेंच एकली भयण गेल्ली म्हाका हांगा सेवा दिवंक नाका म्हण गेल्ली थोडे म्हयने भायर काम करूंक जाता गी म्हूण पळोवन मागीर एक दीस म्हाका फोन कर परतून म्हणटा फादर हांवें सेवेक परतून फाटीं येवयेत गी हांवें जाल्यार मोगान सांगलें संतोशान सांगलें येवयेत आनी ती भयण आयल्या 7th आसा जायतीं गेली पूण एकली भयण फाटीं आयली गेल्ल्या विशयांत आमकां नाका आयिल्ल्या त्या भयणी विशयांत आमी संतोश पावपाचे की एकंत काडी आज जेजू तेंच आशेता भावा भयणीन पेद्रू तेंच घडलें पेद्रू तेंच घडलें हेच्या शुभ वर्तमानांत हे 3रे फावटी जेजून तांकां जिवन जाल्लें जेजून भेटचें 2रे फावटी 2 फावटी भेटिल्ल्या उपरांत ओ पेद्रू त्या पेद्रून कितें म्हणलें जो आमच्या वांजेलांत आवस्वर 13 आनी वळ 30 आनी 30 आनी 8 पर्यंत ऐका जॉन चॅप्टर 13 वर्स 36 to 38 सिमोन पेद्रून ताचे लागीं विचारलें सिमोन पेद्रू जेजू लागीं विचारता सोमिया तूं खंय वेताय जेजून जाप दिली हांव वेतां थंय तुज्यान आतां वाटतन येवंक जायना हांव वेतां थंयसर तुज्यान आतां येवंक जायना म्हणटाना पेद्रू कितें म्हणालो पेद्रून ताका विचारलें कित्याक सोमिया आतांच म्हज्यान तुज्या फाटल्यान येवंक जायना आतांच म्हाका तुज्या फाटल्यान कित्याक येवंक जायना तुजे पासून जीव दिवंक हांव तयार आसा वळ्या पळ्या कितें म्हणालो तुजे पासत हांव जीव दिवंक तयार आसा आनी जेजून ताका जाप दिली पण जेजू जाणा आसलो वडली भावान तो उल्लेख केलो जेजू सगळ्यांचे अंतस्कार ना जाणा जाता म्हणून पेद्रू ताका म्हणालो सॉरी जेजू ताका म्हणालो म्हजे पासून तूं जीव दिवंक तयार आसाय मू म्हजे पासून जीव दिवंक तूं तयार आसाय मू सतत हांव तुका सांगता कोंब्यान सात घालचे आदी 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय 3 फावटी तूं म्हाका नाकारतलोय पूण पेद्रू कितें म्हणालो तुजे पासून जीव दिवंक हांव म्हणलो पेद्रू आयच्या शुभ वर्तमानांत कितें करता 2 फावटी जिवन जाल्लो जेजू ताका दिश्टी पडला आनी हे 3रे फावटी आज आमकां आयको मेळटलें तूं पेद्रू कितें करता ऐका तुजे पासून जीव दिवंक हांव तयार आसा म्हणलो तुजो फाटलाव करता म्हणलो पेद्रू कितें करता ऐका आयच्या शुभ वर्तमानांत जो असो शुभ वर्तमान हांव 21 वळी 1 तावन जेजू 7 शिसांक दिश्टी पडटा उपरांत तिबेरिया सरोवराचे वेळेर जेजू परत्यान एक फावटी आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो परत्यान एक फावटी ताचे पयलीं दिश्टी पडला पोरा मेळकाले वय मू तो दिश्टी पडटाना तोमास नासलो 2रे फावटी दिश्टी पडटाना तोमास आसलो आतां 3रे फावटी भाव भयणीन जिवन जेजू महिमेवन जाल्लो जेजू जैतेवन जाल्लो जेजू तांकां रूप पळोवंक मेळ्ळा आपडूंक मेळ्ळा आयकूंक मेळ्ळा जाल्यार हो पेद्रू ताच्या बाबार्थान दंडळ्ळा
जेजो मोग करूंक तो सुकला, जेजो पाटलाव करूंक तो सुकला. आनी अशें घडलें, कशें घडलें, कितें घडलें आयका. सिमोन पेद्रू जोळो म्हणटा तो तोमास एकलो न्ही. हाका कितें केल्लो, लिडर केल्लो न्ही. हाका लिडर केल्लो न्ही. कित्याक लिडर केल्लो. माथ्या वांजेला वसवर 16 आनी वोळू 16 कितें म्हणटा. मॅथ्यू 16:16. सिमोन पेद्रून जाप दिवन म्हणलें, तू क्रिस्त जिव्या देवाचो. हो म्हाका 12 जाणांपैकी वो मात्र म्हाका वळखला, खरेंच वळखला, सारकें वळखला, भावार्थान वळखला, संपूर्ण तरान वळखला. कित्याक ताणें कितें जाप दिल्ली. तू क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. आनी तशें म्हणल्यार जेजून कितें म्हणलें ताका. तवळ जेजू पेद्रूक म्हणालो, बागी तू सिमोन योनाच्या पुता, कित्याक हे तुका उगडापे केले, कोणी मनशान न्हय, बगार सर्गीच्या म्हज्या बापान. उगडापेन जाला, उगडापेन केला, ताका कळीस जाला. कळीस जाल्ल्या उपरांत समजून घेतल्या उपरांत मुखली वळ कितें म्हणटा. हांव तुका सांग. वास मुखार. तू पेद्रू म्हणजे खडप आनी ह्या कडपाचेर म्हजी दमसभा हांव बांदतलो. म्हळ्यार त्याच दिसाका मुखेली केला, पुढारी केला, लिडार केला जेजून. आनी आज तोच मुखेलपण घेता खंयच्याक आतां पाटीवन वास. सिमोन पेद्रू जोळो म्हणटा तो तोमास. गलिलियाच्या काना शहराचो नातानाएल जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जोआव आनी जेजूच्या शिसा भितरले हेर दोग सांगता आसले. पळयान आसले आनी ते कितें करतात. सिमोन पेद्रून तांकां म्हणलें, ते नाडिना ताका. ताच्या सांगात हाका नाडिना ती. ह्या साहेबा वत्तू तांकां कितें म्हणटा. हांव मासली पागूंक वेता. हांव साहेबा पोलतोडी वेता, दामूच्या लग्नाक वेता, म्हाका साहेबा वाट दाखय, म्हाका साहेबा वाट कळना. म्हणून हांगा सुमेचे एक कोणांत आसलो तो संवसारी मनशाक विसान ताच्या फाटल्यान गेल्यार कशें जायत. हांव मासली पागूंक वेता. आनी उरले कितें म्हणाले. ताणी ताका म्हणलें, आमी तुजे सांगता येता. आमी तुजे सांगता येता न्ही. आमी दोगी शेजारा वेता काजारा म्हणल्यार बरी. हाच्या पयलीं तुमी आयकलां मुखलें जोत कशें येता तशें. कसो पुढारी म्हळ्यार फुडें वर्स. हांवें सांगलां न्ही. पुढारी म्हळ्यार सर्त कितें. फुडें वर्स. पाडारी म्हळ्यार सर्त पाड करचो. हो पुढारी कसलो पुढारी. पयलो पुढारी ते सुकला भावा भयणीन. जेजून विसरलो, खुद्द विसरलो पुढारी ते सुकला. ताच्या सांगात्यांक फुडें व्हरूंक. देखून ताणें म्हळें देखून हे कितें म्हणटात. पळय एकलो बारपा. पळय एकलो बारपा. ओलू मीन पत्तेरे बक्कवलो. हांव मासली पागूंक वेता म्हणटाना हेर म्हणाले, आमी तुजे सांगता येता. आमी तुजे सांगता वेता. ओडो लायक केला म्हण तुमी. तुजे खातीर हांव जीव दिवंक तरी तयार म्हणलो. आतां जेजूक वळखना. जेजू सांडटा, सोडटा आनी वेता. ताका खंय तावन विसरलो. माथ्या वांजेला वचपा 4:18 ताका खंय तावन विसरलो. कित्याक विसरलो एक घडी ऐका. मॅथ्यू 4:18. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमोनाक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखले. सरोवरान ते जाळ उडयताले. तांचे कसबत तें, तांचें कामच ते मोगरांचे, ते खारवी जल्मातावन झाड उडयताले. कित्याक ते पागी जावन आसले. आनी ताणें तांकां म्हणलें, येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. खंय तावन विसरलें ताका. खंयच्या कामांत आसलो तो आनी खंयच्या कामांत ताका विसरून खंयच्या कामा खातीर जेजून विसरलें. हांव तूं मनशाचे पागी करतलो. मनशाचे पागी करूंक ताका विसरलें.
आनी हांगा वो जिवन जेजूक 2 पोटी पळोवनी मेळोनी वळखोनी आतां कितें म्हणटा हांव माश्टी पागोवंक वेता गेलो पाटी संवसाराक हाजे पयलीं कितले फावटी सांगलां ಮುಂದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಯೇಸುವಿನೊಂದಿಗೆ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ಹಿಂದೆ ನೋಡದೆ ಹೋಗುವೆನು ಆ ಗುರಿ ಮುಟ್ಟುವ ಕಷ್ಟ ಸಂಕಟ ಬಂದಾಗಿ ತೋಷದೆ ಹೋಗುವೆನು ನನ್ನ ಹೋಗುವೆನು ಆಯೇ ಮಟ್ಟುವ ತನಕ ನನ್ನ ಏನು ಹೊತ್ತು ಹೋಗುವೆನು एपडी नांगरा हात धरल्या उपरांत पाटी आमी वचना लुकाच्या वांजेलांत अवस्वर 9 आनी 7 आनी 2 लूक चॅप्टर 9:62 जेजू कितें म्हणटा ऐका लूक 9:62 जेजून ताका सांगले नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्ही देवाच्या राजाक योग्य न्ही देखून हांवें तुमकां दाखले दिले सोम्याच्या सेवेन समर्पीत जाल्ली अवकाश जायते दिल्ले तांकां देवान तांकां देणे आनी नेटयल्ले नांगराक तांणी हात दिल्लो पुन्हा संवसाराक पळोवन पाटींग गेल्या ती देवाच्या राजाक वास्ती वळ नांगराक हात दिवन पाटी पळयतलो देवाच्या राज्याक योग्य न्ही देवाच्या राजाक योग्य न्ही हांगा पेद्रू पाटींग गेला ताच्या पयल्यांच्या कामाकच तो गेला आमी येता म्हणटा येय बसलो आमी येता म्हणून आनी जेन्ना तूं जेजू समर्पीत जालाय आनी जेजू तावन तूं वेगळो जाताय कितें जाता तुजी परिस्थिती आतां मुखार ऐका सगळी रात ते कितें करतात अशी भायर सन ते दोनीर सडले पूण ते राती तांकां कांयच मेळना कांयच मेळना ते जेजूचें काम करता जाल्यार तांकां कितें उणें आसलें की मागीर आमकां आयको मेळटा जेजू कशें तांकां तयार करून दवरता तांणी पागल्ली न्ही हांवें सांगलां विदाउट जीजस यू आर झिरो विथ जीजस यू आर ए हिरो जेजू तुजे सवे ना जाल्यार खाली जेजू तुजे सवे आसल्यार जॉली जेजू सांगता फेस्त जेजू नाटल्यार खेस्त त्या रातीन तांकां कांयच मेळोंक ना जेजून सांगूं ना जुवांच्या वांजेलांत अवसर 15 आनी 5 जॉन 15:5 जेजून कितें म्हळें वय हांव दाखवाल तुमी फांटे जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेश्ट फळ दिता मुखली वळ कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात जिवन जाल्ल्या जेजूक तांणी सांडलो आनी आपूण पयले तावन आमच्या ल्हानपणा तावन आमी माश्टली पक्षे एक्सपिरियन्स्ड अनुभवी पण तांकां कांयच मेळ्ळें ना आज पळयात न्ही जेजू सांगात तूं सोडटाय सांगताय तुमची जीण अशी जाता भाऊ भयण कांयच मेळचें ना हांवें कितले फावटी सांगता मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजून देव सो संतोष तुका खंयसर मेळचो ना खंयसर मेळचो ना जेजून देव सो संतोष तुका कोणी देवचे ना म्हजो जेजू म्हजो राजा म्हजो धनी म्हजो जेजू म्हजो सोमी म्हजो राजा म्हजो धनी सगळी रात ते वावुरले की ती वळवास
अशी भायरसून ते दोनीर चढले पूण ते राती तांकां कांयच मेळ्ळें ना. ते राती कांयच मेळचें ना. मातली चड दिसा मेळटा की राती मेळटा? मातली धरतल्यांक कळीत आसा. मातली चड मेळची रातीक. पयलें हांव मातले पिसो, आतां हांवें मातले पिसो पूण धरूंक वचूंक आतां वेळ ना आनी बोळी ना. हांव सांगता कितले इगर्जांनी 78 फिरगजांनी हांवें रितीर दिल्या 5 दिसांची. रितीर मंदीर सुरू करच्या पयलें 78 फिरगजांनी फ्रॉम 1995 टू 2003 इसवी पर्यंत 8 वर्सां. हप्त्या म्हळ्यार रितीर आसली आमची एका ना एका फिरगजेन. आनी खंयसर खंयच्या फिरगेच्या लागीं न्हंयो आसताल्यो. राती आमी दोनी चडटले. हांव पेट्रोमॅक्स काणयो आनी कांडे धरूंक आनी कुर्ल्यो धरूंक ती कुत्तारी घालूंक येताल्या. राती तो पेट्रोमॅक्स दोनीर दवरल्यार पुरो ते उजवाडाक हे पायये आसात पळय. पायये म्हळ्यार कोत्ता तुमकां शेतकां. त्या उजवाडाक दोनी भितर येवन पडटात. तुवें तरी जे म्हणना पळयल्या तुमी. पटपट पटपट पट करून पडटात त्या उजवाडाक. राती ते वावुरले जाल्यार तांकां मेळोंक ना. विदाउट मी यू कॅन डू नथींग. पूण विथ मी यू कॅन डू एवरीथिंग. म्हाका बॉल दितले सवे फिलिपी घरां पयल्या 15:4 आनी 13. म्हाका बॉल दितले आसा हांव सगळें करूंक शकता. आनी हांव ताका सांगता तर हांव कितेंच करूंक शकचो ना. ऐका, म्हाका बॉल दितले सवे सर संगती करूंक हांव शकता. म्हाका बॉल दितले आसवे. म्हाका सांगात दितले आसवे. हांव सगळें करूंक शकता म्हणटा सांपो. आज हें उतरान घट्ट धरलां. ह्या दिसांनी न्ही 31 वर्सां जावन 31 वर्सां हांव 31 इयर्स जाता. हांव हें उतर घट्ट धरलां देखून सगळीं कामां जाल्यां. आतां जातात आनी जातली. कोणाक धरलां घट्ट? आज हर एकल्याक हाजे पयलें ते बिचमीत पावल्यात. कशें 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 म्हाका साथ दिना तुका साथ ना ताका सगळें. फॉर हिम एवरीथिंग इज पॉसिबल. सांगू नये लुकाच्या वांजेलांत सॉरी 1 आनी 30 आनी 7. लूक चॅप्टर 1 and verse 37. फॉर गॉड कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. कसलेंच ना. देवाक असाध्य म्हळ्यार कितेंच ना. ही मोतयां भाव मनी हें देवाच्यो तरी मोतयां जमो करा. बोल्सांत दाळे दवरा. उडास करा. With my Jesus I can do everything. एक इंग्लिशांत एक एक्शन सॉंग आसा. With Jesus in my boat. असं न्ही. In the storm, smile in the storm. With Jesus in the boat, I can smile in the storm. When I'm going home, with Jesus in my boat, I can clap in the storm. Clap in the storm. Clap in the storm. With Jesus in my boat, I can clap in the storm. When I'm sailing home. कितें करीत तांदूळ लंबा आसा. क्लॅप आसा, सिंग, डान्स. आय कॅन वेव, आय कॅन ट्विस्ट, आय कॅन जम्प. विथ जीसस एवरीथिंग इज पॉसिबल. म्हज्या जेजस हांवें सगळें हांव करूंक शकता. म्हाका बॉल दितले सवे सर. वाचती वळ फिलिपियन चॅप्टर 4 verse 13. म्हाका बॉल दितले सवे. म्हाका बॉल दितले सर संगती करूंक हांव शकता. सर संगती हांव करूंक शकता. पेद्रून आनी ताच्या सांगात्यान जेजूक सांडलो सोडलो आनी ते कांयच करूंक सोकोंक नात. सगळी रात तांणी मातली बागोवंक पळयलें कांयच मेळ्ळें ना. एक कुर्रो सयत मेळो ना खंय. आयकलें तांकां कांयच मेळोंक ना. तशें आसता. दिसूच वाडोवन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. पळय सगळी रात वावुरल्यात बांबयन. सांज जाताना गेल्ले सगळी रात वावुरल्यात. दीस उजवाडता मुसार मातले पागोवन आसात. आनी दीस उजवाडटाना जेजू तडीर उबो आसलो. देखून स दीस उदेलो तांकां. काळोख म्हळ्यार कितें दीस म्हळ्यार कितें. दीस उदेला म्हाका दीस उदेला. जेजूक म्हज्या हरगा देवसो दीस उदेला. दीस उदेला म्हाका दीस उदेला.
जेजुक म्हज्या हरगां सो दीस उदेला येया रे येया धांवून येया सगळी येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया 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 रे येया धांवून येया सगळी येया मेळूंक येया हांसून येया नाचून येया येया येया. दीस कोण जावन आसा? काळो कोण जावन आसा? जुवान संवंजेला वचोर 8 वळ 12 हांगा दीस उदेताना जेजू तांच्या मुखार आसा म्हणल्यार असो अर्थ कितें ऐका. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो हांव संवसाराचो उजवाड. जेजू जावन आसा तो उजवाड, जेजू जावन आसा दीस. आनी ते वावरले केदाळा राती म्हणजे काळोखाक गुर्त कोण? काळोख. रोमन्स 13:13 कितें म्हणटा? काळोखाच्या कामांक पाठ करा म्हणटा. काळोख म्हळ्यार सैतान भाव म्हण हांगा वस्ती रितर केल्ल्यांक सारकें समजलां. ऐका रोमन्स 13:13 रात काबार जायत आयली आनी दीस उदेवसो आयलो. देखून आमी काळोखाच्या कामाक पाठ करा. काळोखान ते माश्टली धरताले, चिंताले संवसाराच्या चिंतपा प्रकार. काळोखान बरी माश्टली मेळटा म्हणून. पण हांगा तुका काळोखान तुका कांय फायदो ना, उजवाडाक आयल्या मात्र फायदो. तांकां जेजू दिश्टी पडटा दीस उजवाडटाना. तुमी काळोखांत आसतना तुमकां सैतानच दिसतलो, सैतानाची कामांत दिसतली, सैतानाची सर योजनांत तुमच्या दोळ्या मुखार आसतली. पण जेजू तुमच्या मुखार प्रत्यक्ष जाताना तुमकां जेजूची योजना तो दाखयतलो. हांगा दीस उजवाडटाना कितें जालें? जेजू तडीर उबो आसलो. जेजू तांकां दिसलो. तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत उजवाड म्हणलो जेजू उदेला तर ह्या उजवाडान तुमी आसा जाल्यार देवाचें उतार सांगता न्ही. देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आसां तर वाचते जुवांचे पयलें पत्र वसवर 4 आनी वळ 7 1 John chapter 4 verse 7. Sorry, 1 John chapter 1 and verse 7. पूण देव उजवाडांत आसलेले देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत जियेतां जाल्यार आमी एकामेकाच्या एकवटान आसाव म्हूण जालें. आतां जेजून तांकां आतां मुखार आमी आयकता न्ही जेजून तांकां जालें जाळ तुमच्या दोनीच्या उजव्या कुड्या म्हणल्यार रातींग उजवाडात. ती वळ वास मुखार पाटी येवन वास. आयच्या शुभ वर्तमानांत तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया. ते सांगलें केदाळा. ताज्या पयलें कितें वाचलें? दीस उजवाडटाना जेजू तांकां जेजू तडीर उबो आसलो. केदाळ उबो आसलो. ती वळ दीस उजवाडोन येताना जेजू तडीर उबो आसलो. जेजू तडीर उबो आसलो आनी उबो आसल्या जेजून तांकां सांगलें. जेजूक पळयल्या उपरांत जेजून तांकां सांगलें. कितें सांगलें? इश्टानो शिसांक मात तो जेजू म्हूण कळलें ना. इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी. कितें म्हणटा? इश्टानो कांय तरी मासली पडल्या गी. इश्टानो कोणाचे इश्ट जायचे? संवसाराचे इश्ट जाल्यार तुका 0. जाकोबाचें पत्र वचप 4 वर्सां सांगता संवसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून जेजूचे इश्ट जाया. भावां भयणीनो ऐका. अविश्वासानो या संसाराची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हूण तुमी नेणान काय? जेजूची इश्टघात करची म्हळ्यार जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. जेजू म्हजो इश्ट जेजू म्हजो इश्ट म्हाका सांगा दिता. जेजू म्हजो इश्ट कश्टा दुखांत पावता. जेजू म्हजो इश्ट वायटांत हांव निवारता. जेजू म्हजो इश्ट सगळ्या काळजान हांव ताजो करता. सगळ्या मनान हांव ताका म्हणटा. सगळ्या तेन हांव ताका नावाडटा. सगळ्या आत्म्यान हांव ताका दिनवास. इश्ट जाया जेजूचे. अब्राम कोणाचो इश्ट जावन आसलो?
देखून तो आशीर्वादीत जालो. जाक्यो कोणाचो इश्ट जालो? जेजूस. देखून तो आशीर्वादीत जालो. संसार रितींनी संसारची इश्टघात करची म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हणून तुमी ननांदगी म्हणटा देवाचे उतर. पूण देवाचे इश्ट जाल्यार कितें जाता? बी फ्रेंड्स ऑफ जीसस. देखून ते इंग्लिशान बरें कंतार आसा ते कोंकणींतल्यान दुसरें आसा. वॉट ए फ्रेंड वी हॅव इन जीसस. आयकलां तुमी? दुलोब जेजू मोगाळो कितलो बरो इश्ट आमचो आमचे दीस रात रावता आमकां सांबाळसले. हांगा जेजू तांकां इश्टानो म्हणटा. अशें पयलें पांय धुल्ल्या वेळार हांव तुमकां साकर म्हणून हांव तुमकां बी फ्रेंड्स ऑफ जीसस. जेजूचे इश्ट जाया. मार्था मोरी लाजरस कितें जावन आसलीं? जेजूची इश्टां जावन आसलीं. साबार जाणांक भाव भयणीनो ही सदां कळीत नात. जितलो तूं ताच्या इश्टा खातीर तर जियेताय रावताय तितलो तुका आदार आशिर्वाद करपा ताजी लाभता. हांवें सांगलां तुमकां ह्या फाटल्या 31 वर्सांत म्हाका आसा एकलो ती इश्ट. कोण तो इश्ट मोगा आसो खंयचे तें कांतार? दुर्लभ जेजूत की. कितलो मोवाळ इश्ट आमचो आमचे संगी दीस रात राव आमकां सांबाळसले. ताचे भागर हेर कोना संपूर्ण प्रीतमो करतलो तासो सांगात आमकां दी वांटो दैवेक. इश्टानो म्हणून कितें म्हणालो जेजू? कांय तरी मासली पडल्या गी म्हूण. पळय जेजू जाना जेजू जाना जाल्यार विचारता कांय तरी इल्लीपणी मासली पडल्या. एक कुरू परी पण एक कुरू कुरू म्हणटात न्ही मासलेची ल्हानशी. कोरू कोरू म्हणटा कोरूड. पळया न्ही गे बाबा कांय पण लज घालची संगत. देखून हांवें म्हळ्यार विथ जीसस यू आर ए हिरो विदाउट जीसस यू आर झिरो म्हणून कांय पण. आनी ताका ते कितें म्हणाले? ना कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली. कांयच ना. विथ जीसस प्लेंटी विदाउट जीसस एम्प्टी. विथ जीसस प्लेंटी विदाउट जीसस एम्प्टी. एवढं असतं. आज फादर जेरीक प्लेंटी दिला कित्याक? मसो जाताय तुमकां तुमी देवना भियेनाकात. कोणी तरी एम्प्टी म्हण बघता जाल्यार कित्याक? तुमी कोणाक धरूंक ना, कोणाची इश्टाघात करूंक ना, कोणाचे विश्वास धरूंक ना, कोणा सांगात रावंक ना. तुमकां कळल्यार पुरो. हें सत भाव भयणी, हें सत. कश्ट आकांता वेळा तिमोथीक बरोवणी सांबाळ म्हणटा न्ही वस्वर 4 आणि 17-18 2 Timothy chapter 4 verse 17-18. पूण सोमी मुजे बगलेनच रावलो. सोमी म्हज्या बगलेनच रावलो आनी ताणेंच म्हाका घटाय दिली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिशें मुजे मारिफात सुवाता संपूर्ण तरान परगट जाली. ताणेंच म्हाका घटाय दिली. तो म्हज्या सांगाता रावलो. देखून हेर जातीच्यांनी कान दिवचे पासत म्हज्या मारिफात सुवार्ता ताणें परगट जाली. परगट करूंक दिली. अशें शिवाच्या घासांतलो हांव बाचाव जालो. उडली भावान कितले बरें हांवें दिले न्ही एलिशा विशांत. गेहज येवन ताका सांगता उपराटल्यात आमचे विरोध आयल्यात, दुस्मान आयल्यात. गेहजीचे कुडीचे दोळे वय मग एलिशाचे आत्मीक दोळे. उडल भावा रिक्षान सांगलें तुमी पळय कुडीच्या दोळ्यांनी हांगा स्तुती आराधन करतना हांव म्हज्या आत्मीक दोळ्यांनी करतना हांवें पळयलें. मुखल्यान फाटल्यान हॉलाच्या ह्या मागण्यासालच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्या दाव्याक देवदूती आमच्या सांगता म्हणून देवाची स्तुती करतले म्हणून.
देखून आज तुका म्हाका म्हाका कळी जायना शांत तुज्या म्हज्या आमच्या भोंवारी भोंवती किर्तन 40 तांतू आसा न्ही कितें म्हणटात कितेंय जावं दी देव तुमचो आसरो देव तुमचें बळ कश्ट आकांता वेळार सदांच आदार दिवंक तो तयार भुंय कांपास जाल्यार ऐका Psalm 46 verse 1 to 4 ऐका देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्टाकांतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार देखून भुंय कांपास जाल्यार दोंगर दर्याचे गुणायेन पडल्यार दर्याचें उदक गरजून फेणत जाल्यार सुनामी आयल्यार आनी ताची उसांबळायेन दोंगर तरतरती जाल्यार ताज्या उसंबळ्यान दोंगर तरतरती जाल्यार आमी भिवची ना कित्याक तळबारासो सर्वेस्पर आमचे सवय आसा जाकोबासो देव आमचे कोटे देव आमचे सांगात आसा न्ही जाकोबासो देव आमचे कोटे ओय ओय म्हणटात आमी आमच्या बोवारी ओय कोटे बुरूस देवाचे उतर वाचताना भाव भयणीन अशें समजून घेजे त्या दाळा तुका कांय उणें आसना सभादान आमकां कितें उणेंपण बगता आमी कोणाक धन रावल्या कोणाची इश्टगात कर जीवन आसा जेन्ना तूं जेजू सांगात होगडायताय तूं सगळें होगडायताय जेन्ना जेजू तुका सांगात दिता कोणी नाटल्यार कांय फरक पडना कित्याक कित्याक येसू मेरा चरवा येसू मेरा चरवा कुछ देता है मुझे नहीं परवाह सब कुछ देता है मुझे नहीं परवाह हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल देता है जीव जल हरियाली हरियाली जीवन में हरियाली जीव जल आज इतले लोक संसाराची इश्टगात करन संसारांत आसलेल्यांक इश्ट म्हणून आज हे जिवीत होगडावन आसात शांती समाधान संतोष मोग मायपास दया माया काकळत जानवाय गिन्यान समजोनी सकत आत्रण देनी पवित्र आत्म्याची फळां हे सकट होगडावन जीवन आसात आनी उलयला आमी आयकल्या संसाराची इश्टगात म्हळ्यार देवाचे दुस्मान जावचे म्हण तुमी नेनान घे आणि या संसारा संबंध जालें पुरो अंतरतलें भाव भयणीन आज सकाळी बाबा ऑर्लांडोन म्हाका फोन केलो आनी उपरांत ताणें म्हाका म्हज्या वॉट्सॅपाचेर फोटो धाडले कालच्या राती ताच्यो 2 व्हडल्यो दोणी आनी ताच्या बराबर आनी 3 दोणी एका दुस्मानान पेट्रोल वतून उलपयल्यात गोबोर जाल्यात लाखांची एक म्हळ्यार ती ल्हान दोण न्ही थडी मातली दट्टी दोण न्ही दुस्मानान आनी अशें उलयतालो तो म्हणालो हांव सकट देवाक सोडलां देव जाणा कित्याक ताणें केलां देव जाणा आनी सांगलें वेन यू हॅव लॉस्ट एवरीथींग बट यू हॅव फेथ इन जीसस यू हॅव लॉस्ट नथींग सगळें होगडांनी तुजो बावार्थ जेजूचेर आसा जाल्यार कांय तूं होगडायना भियेनाकात जॉबाचें सगळें होगडावन ताका फाटीं बिकेचें मेळ्ळें हर एक दोट्ट्या मापान मेळ्ळें आज तो भावार्थ तुका आनी म्हाका आमकां आसा आनी हांव एक जिवी साक्ष तुमकां 2009 0 जाल्लो 2025 कोणें म्हाका हिरो केला तुमचो हिरो न्ही हांव भियेनाका तुमचो हिरो न्ही देखून जुवांच्या पहिल्या पत्रांत वचो 2 वर्ड 15 तो 17 सांगता न्ही 1 John chapter 2 and verses 15 to 17 या संसाराची इश्टगात नाका म्हणटा देवाचे उतर ऐका या संसाराक आनी तांतू आसलेल्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात तांतू आसलेल्या खंयच्या वस्तूंक तुमी भुला नाकात सो कोण संसाराचो मोग करता ऐका न्ही बाव भयण संसाराचो मोग करता संसाराक लाभ जाल्ल्यांचो आशिल्ल्यांचो चिटकाल्ल्यांचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना संसारांत आसलेले सगळे म्हणजे रक्त मांसाच्यो वंदवण्यो संसार म्हळ्यार कितें रक्त मांसाच्यो वंदवणी हो संसार तुका रक्त मांसाक संबंध जाल्ल्यान दाखयता शिवाय आत्म्याक संबंध जाल्ल्यान दाखयना खावंक जावं दी जेवंक जावं दी न्हेसोंक जावं दी इश्टागात जावं दी कोणाचो सांगात जावं दी भोंवचें जावं दी पळोवचें जावं दी आनी कितें संवसारी योजना कितें जाता हो संसार
रक्तमासाच्यो वंदवण्यो रक्तमासाची वंदवण्यो दोळ्यांची दोळ्यांची पुसलावणी तशेंच जीवनाची फोकोळ दवलत आणि पोकळ दावलात हे सगळे बापात हांव न्ही देवात हांव नेना बगार संसारात हांव नाही संसारात हांव ते आयिल्लें संसार हो संसार आणि ताच्यो वंदवण्यो अंतरतात पूण देवाची खुशी करता तो सदां काळ बाळटा आनी जेजूची खुशी कितें जावन आसली पेद्रूक आनी ताच्या सांगात्यांक हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो आनी जेजूच्या शिसांक ह्या संवसारांत कांयच म्हळ्यार संवसारी रितीन न्ही तांच्या गरजांत हर एका गरजांत तो आमकां पावता देखून त्याने कंतार केल्लें जेनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो करमगत जेनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तो जेनियेच्या पयनार सोमिया म्हजो करमगत जेनियेंतल्या हर एका गरजांत म्हजो बरो इश्ट तो इल्लें नियाळ करा ह्या शब्दांचेर खाली कंतारांचेर न्ही हर एका उतरांचेर नियाळ करा आनी पळया ताचो तुमचो भावार्थ कितलो घट जाता म्हणून आनी हेंच खंय निराश जालें हेंच कंतार म्हणून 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 नंतर रावतना पळय तुजें निराशपण वेता तुजी कंत वेता तुजी बेजाराय वेता तुजें भें वेता भिरांती वेता कावजेनी वेता सगळें एकसुरपणी वेता जेजू समेन तूं घट्ट निट्ट फिट्ट ह्या दिसान साबार जाणांनी म्हाका विचारलें फादर कशें आसत घट्ट निट्ट फिट्ट म्हणचे पळयतना कळटा म्हणटात मुखार एका इश्टानो कांय तरी मासली पटल्या गी म्हूण तांचे लागीं तो विसारी लागलो कांयच ना म्हणून तांणी जाप दिली वय पळय कांयच कितें म्हणटात नो शेम म्हणटात इंग्लिशांत लज मर्याद नासतना हे पागी ते मासली धरचे ते तांच्या ल्हानपणांत भुरग्यापणांत मासली धर निकले ते आनी जेजू तर कांय ना खंय म्हळ्यार सारोवारांत मासलीत नातल्या बरी धर पुऱ्या खाली जाल्या म्हणल्या बरी कांयच ना म्हणाले ते तुमचे जाळ दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया हे दाव्या सायडीक हे उजव्याक नातले दे वर नॉट ऑन द रायट दे वर ऑल लेफ्ट ते स्वताच्या पक्षान नातले वॉट इज रायट इज ऑलवेज ट्रूथ वॉट इज लेफ्ट इज ऑलवेज फॉल्स हांगा जेजू तांकां सांगता तुमच्या दोनीचे उजवे बगले कुडोवन पळया दोनीच्या उजव्याक आतां उजव्याक म्हणटा ना पळया न्ही बापाच्या उजव्याक पवित्र पुस्तकांत उजव्याक जेजू खंय आसा बापाच्या उजव्याक बुबू आसा मार्कस वांजेला वचो 16:19 मार्क चॅप्टर 16 वर्स 19 कितें म्हणटा मार्क 16 वर्स 19 अशें तांचे लागीं उलोवन जाल्या उपरांत सोमिया जेजूक सर्गारोपान घेतलो थंय देवाचे उजवे कुशी ताणें बसका घेतली उजव्याक दाविदी म्हणटा न्ही गी सरस्पर म्हज्या उजव्याक आसा देखून हांव खंयच्याक भाव भयणीनो हांगा जेजू म्हणटा तुमचें जाळ उजव्या खुशीन उडोवन पळया तुमकां मेळटली तुमकां मेळोंक पुरो मेळटली तुमकां मेळोंक पुरो यू मे गेट वय मू आमची भावार्थाची भास कशी आसता हांगा जेजू घेता तुमकां मेळटली समजा तुमकां यू विल गेट आमची भास कितें मेळोंक पुरो घालून पळय वचोन पळय इसान पळय आयकोन पळय मागोवन पळय मागीर पळयत पान पळय न्ही हांगा जेजूचे उतार मेळटले मेळटली मेळोंक पुरो न्ही देखून उतरां ती जोडेपटी आमी दंडळटा भाव भयण विसार तुका कितें जाय दितलो दितलो दिवंक पुरो न्ही सगळ्या तुज्या जावन तुका तो पावतलो पावतलो पावोंक पुरो न्ही मेळटलो मेळटली दितलो कित्याक म्हळ्यार आज भाव भयणीन हे ल्हान ल्हान सांगती दिसार ज्युवेल्स मतयां मतयां हांव तुमकां
कितलो काले डीप काले म्हणटात बैल्या बऱ्यो तुमकां व्हडले ल्हान ल्हान मोतयां तुमी कंसया तुमच्या मोतयेंत उरया आनी तुमच्या काळजांत जिरया. ह्या फुडें म्हजी शिकवण अशीच आसतली. हांव तुमकां व्हडलो व्हडलो काले लॅक्चर दिवंक हांव वचना. देवाच्या उतरांची गुंडाय देवाच्या उतरांत कितें पळय आटापण आसा लिपोवन आसा तेंच तुमकां खाण कितें म्हाका देव पवित्र आत्म्या मुखांत कळीत करता तेंच तुमकां दितलो. तेन्ना हळू आनी दीस वता वता आनीक हळू जाता. मेलतेली म्हणून त्या तांणी कितें केलें म्हूण ताणें म्हणटस तांणी जाळ उडयलें. ना तांणी तर करूं ना, वाद करूं ना. सगळी रात उजव्याक उडयलां, मुखल्यांनी उडयलां, पाटल्यांनी उडयलां, दाव्याक उडयलां, सगळ्या सारोवारांत उडयलां. तुकालें परतून घाल म्हणटा वाद केले. विवाद आसले ते तर्क आसले, डावट आसले. डावट यू आर आउट, बिलीव यू अंगात. आनी सत मानलें. सत मानलें देखून तांणी कितें केलें जाळ उडयलें. उजव्याक उडयलें. जेजूच्या उतरांचेर तुजें जिविताचें जाळी देवाच्या उतरांचेर उडय आनी पळय तुका ओडूंक जायना तसली माशली त्या जाळान पडटा की ना पळय. खंयच्या खंयच्या रोबर ओडली ओडली कुरवो न्ही. जेजूच्या उतरांचेर तुजें जिविताचें जाळ उडय, तुज्या भावार्थाचें जाळ उडय, तुज्या मोगाचें जाळ उडय, तुज्या कुरपेचें जाळ उडय, तुज्या जन्म्याचें जाळ उडय, तुज्या खंयच्या कितें आसा उजवाडाचें जाळ आनी कितें आसा सक्तीचें जाळ आत्म्याचें जाळ उडय आनी पळय कितें पडटल्यो. तांणी उडयलें. तवळ मासली इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. जब भगवान देता है छप्पर फाड़ के देता है. इतली पडली की तांच्यान जाळ ओडूंक जालें ना. इतली पडली. देव दितना छप्पर फाड़ के देता है. ताच्या पयलीं म्हणा न्ही की देवर कोडू कोणी आता नाका. रिची परबूल करपूण माने आता नाका. रिची भावान तर सांगेल ना ते उतार हांगा पयलें मागणें करतना मनीस दिता मानव कोडूದು मने आता नाका. देवर कोडूದು कोणे आता नाका. देव दिताना बऱ्यांतलें बरें दिता. मनीस दिताना काली बिकेचें दिता, उरुल्लें दिता, बेस्ट कालें बेश्टेल्लें दिता आनी कालें कुसुल्लें दिता. फ्रिजान दवरलें दिता. बरें रांदून दिवंक ताका नाका. देव दितना फ्रेश टू मेक यू रिफ्रेश. इतली पडली की तांच्यान जाळ उडूंक जालें ना. तितल्यार जेजूच्या मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हणलें. ते दळवळप म्हणली मनशाक असाध्य म्हणलें, देवाक साध्य म्हणलें. कळटा ना. जेजूच्या मोगाच्या शिसान जुवावन पेद्रूक म्हणलें कुट्टून सोमींच तो व्हडल्यान म्हणून ना. समजा ना तुमी पळय खंयच्या वत आसले कुट्टून बरें बरें जुवांव तेच आसता. सो तुमी तेच आसता. त्या दळ ताचे दोळे उक्ते जाले. सोमीस तो म्हणटाना त्या दळाचे दोळे उक्ते जाले. नंगा पेद्रूचे पळय न्ही. जेजू मुखार संवसारी मनीस कसो आसलो पेद्रू. जेजू मुखार येताना कसो येता पळय. एक तुमच्या मानसुके विशयान तितलें चिंतून पळया. मासली पागोवंक येताना कास्तेर गेल्लो तो आसतात तुमी. जेजूची वळख जाताना कितें जाता. तो सोमी म्हूण सिमांव पेद्रून आयकतास. मासली पागतना कान दवरलेले वयले वस्तूर पेंगटाक रेवडोन. वयले वस्तू ताणें कान दवरलें दिसता म्हणून. आनी उदकांत संवसारी मनीस सोदता आसता भाव बहीण. पेद्रू पळय जेन्ना संवसार असो जालो तसलीच मुस्तायकी घालून भोंवतालो. पूण जेजू ताका दिश्टीक पडलो. त्या दाळा वयले आंग वस्तू तो न्हेसोवन जेजू मुखार येता. ताणें कितले पुटी उलो दिला आमकां सांगतले कोणी ना. जेजू मुखार येताना पवित्र मुस्तायकी न्हेसोवन या म्हणून देवाचे उतर सांगता. कीर्तन 29:2 Psalm 29:2 सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. सर्वेस्पराक ताच्या नावाची महिमा दिया. हांगा पेद्रू पळया न्ही की जे मेस्त्री तो जेजू तो म्हूण समजताना कितें करता.
वास तो सोमी म्हूण सिमांव बेदरून आयकतस मासली पाकतना काण दवरलेले वयर वस्तूर पेंगटाक रेवडोवन ताणें सरोवराक उडी मारली. आनी आतां कितें वाचलें सरस्वरा महिमा दिया आनी पवित्र मुस्तैकी न्हेसून सर्वेस्पराचें आराधन करा. म्हाका आनी कितें समजना ना हांगा कितले फावटी सांगल्या उपरांत मागणे येताना सादें घालून येतात तेच काजराकान येताना बऱ्यांतले बरें न्हेसोन पळय कितलें बरें न्हेसोन सगळ्यांक आकर्शीत करून घेतात. हांगा आकर्शीत करून घेया म्हणचें न्ही हांवें बऱ्यांतलें बरें जेजूक मानवचें पवित्र मुस्ताकी म्हणटाना नितळ आमी नितळ खाली मनान मात्र न्ही आमच्या खाली चिंतनान उतरान भोगनान करण्यान मात्र न्ही नितळ मनाची कितली भागी ती तरी कुडमोजी देवाचें मंदिर मन मोजे शांतीचें भांडार काळजान म्हज्या करता बेडा आत्म्यास तरी ह्या कुडीचें नेसान बरें आसचो न्हू जोगे तेका आमी म्हणजे पेद्रूतावन शिका नाजाल्यार तुमी पेद्रू उदकांत आसल्यार बरी आसात तें तुमकां सोडुल्लें. जेजूक मेळोंक येताना पेद्रू कसो न्हेसोन आसलो जेजूतां पयस गेल्ल्या वेळार तो कसो न्हेसोन आसलो उदकांतान उडलो आनी वयली मुस्ताकी न्हेसोन तो सरोवराक उडी मारून जेजूसाची येता. वास मुखार. पूण हेरशीस मासल्यांनी भरलेले जाळ वडीत दोनीचेर पाटी आयले. तडी तावन ते चड पयस नातले चड उणे 200 हाती बंद जायत. पळयानी बांबनी न्हू माश्टली मेळ्ळी जेजूच्या उतरांच्या माश्टली मेळ्ळी जेजूक तांणी पळयल्या उपरांत परतून ते विचारूंक वचनात आनी खंय घाली जे जाळ आनी ना ताच्या उपरांत तांची कितें म्हणटा दिश्ट माश्टलेचेर न्ही तडी रुबो आसल्या जेजूचेर. तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत कितलीं आशिर्वादां बेसांव आमकां मेळूंक नात ही बेसांव मेळिल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची दिश्ट खंय आसा कोणाचेर आसा इतली धेनी इतली तालेंतां तुका म्हाका आमकां दिल्ल्या उपरांत तुजी म्हजी आमची दिश्ट कोणाचेर आसा जे आमकां मेळ्ळ्या बेसांवांचेर गी जेजूचेर दिल्ल्याचेर. हांगासर आमी चुकल्या आमकां देवान कितें दिवंक ना आज आमी दिल्ल्याक विसरता कितें दिलां ताचेर आमची नदर दवरता देखून हांवें तांकां नदर तुजी जेजूचेर दवर मनशा बेरान तुजे पिडेचेर लोटू कोणशा नदर तुजे जेजूचेर दवर मनशा भिरान तुजे पिडेचेर लोटू कोणशा जेजूक उलोमा जेजूक लागीं सर पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका जेजूक उलो मार जेजूक लागीं सर पांयां तळा ताच्या तुका मेळटा सुटका नदर तुजी जेजूचेर दवर म्हण भिरान तुजी पिडेचेर लोटू कोणशा. जेजू तांकां दिश्टी पडिल्ल्या उपरांत तांची नदर दिश्ट जेजूचेर न्ही दोनीचेर या माश्टलेचेर या त्या जाळाचेर धांवून येतात ते तडीक कित्याक तांच्या पयलें पेद्रू उडोवन गेला आनी ते तडी येता येताना पळय आनी जेजून तांकां पयलेंच तयार करून दवरलां. तूं जेजूस अशी येवन कशी व्हरताय जेजून पयलेंच तयार करून दवरलां मुखार ऐका. तडीर देंवतस थंय तांणी इंगल्या सोवचो आनी त्या उच्यार मासली देखली. कोणे आनी धरून दिल्ली गी आनी धरून दिल्ली गी ती मासली कोणा खातीर कोणें तयार केल्या म्हळ्यार सर कितें देवान दिल्ल्या उपरांत मागीर जेजू म्हणटा तुमी धरल्यांतली तोडी हाडा काली हांवें दिल्ली मात खावन बोकय नाकात आमकां जे देवान दिल्लें मात्र जाय आमी देवाक दिवंक नाय आसा की ना हांगा तें सांगता जेजू तुमी धरल्यांतली. आनी थंय उंडोय आसलो जेजून तांकां सांगलें तुमी आत्तां धरलेल्यांतली थोडी मासली हांगा हाडा. हांव थोड्यांक पळयत हांगा बेजार जाता तुमकां थोड्यांक खाली कान्योची मासोय दिवची संवय ना कान घेवंक सगळ्यां कडेन कान घेता दिवंक तांची कथं म्हणटात पिट्टा अशी गी सुराती गी ते म्हणूच ना पयलें देवाक दिवंक शिका देव दिता देवान दिल्ल्याक देवाक दिवंक शिका. देवाक तुमची वस्तू नाकात ताका जाय स्तुती ताका जाय आराधन ताका जाय मान
ताका जाय महिमा, ताका जाय वंदन, ताका जाय प्रणाम, ताका जाय नामान नमस्कार. सैतान जेजूक म्हळ्यार म्हाका नमस्कार केल्यार सकट तुका दिता वय मू. जेजूक आमी देवाक नमस्कार केल्यार देव सरान सांगलें तूं म्हाका नमस्कार संवसारा संबंद जाल्लें सकट हांव तुका दिता. आमी देवाक नमस्कार केल्यार संवसारा संबंद जाल्लें दिता की सर्गाक संबंद जाल्लें दिता. ताज्या राजांतलें तो तुका म्हाका आमकां दिता. आनी तें कितें? शांती, समाधान, संतोष, मोग, मैपा, सदया, माया, काकळत, बक्षणे, सकत, बोळ, भलायकी, संतोष, उल्हास, जैत, कृपा, आदार, आशीर्वाद, जाणवाय, गिन्यान, समजोनी. संवसार दिना भाव भयणी, हें संवसार दिना, कोणूच दिना. हांवें हें जोडलां जाल्यार ताजें तावन देखून काल आमी गायले सर्गींच्या राजातां आयला बेसांव जेजूच्या लेंत आमी जियेवन आसा. सर्गींच्या राजातां आयला बेसांव जेजूच्या सवळेंत आमी जियेवन स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. राजाक आमी वाटून आसा, स्वताच्या वाटेन आमी चलोवन आसा. सर्गींच्या राजाक आमी राखून आसा. ताणें पळयली मात्र न्ही. जेजू सांगता आमी दिल्यार मात पावना, तुमी दिवंक आसा. देखून तुमी धरल्यांतले तुमच्या वावराचो फळ जावन तुमच्या मिनतेचो फळ जावन तुमकां म्हळ्यार म्हजो आशिर्वाद न्ही गे उजव्याक घाला जाळ मेळिल्ली कोणा वरवीं? कोणाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं? तें उतर आयकल्ल्या वरवीं तुमकां कितें मेळ्ळां तांतलें हाडा. तें तुमकां दवरून घेनाकात म्हणटा जेजू. तुमी धरल्यांतली थोडी हाडा. देखून सिमांव पेद्रू दोणीर सोडून जाळ तडी कोण हाडून आयलो. जाळांत व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो आसल्यो, मेजून 153. इतली मासली आसोनी जाळ पेजूंक नातलें. पळय व्हडल्यो व्हडल्यो मासल्यो कांय करूं नातल्यो, जाळ पेंदूंक ना. आनी 153 खंय 153 तांच्या जिवितांत केन्नाय तांकां मेळोंक ना तो पेरगो. लॉटरी लॉटरी कसली लॉटरी? आशिर्वादांची लॉटरी. मासली पयलें धरल्या तांणी. आनी उपरांत कितें जाता? जेजून तांकां सांगलें ए आनी जेवा. तूं कोण म्हणून खंयची जेवा म्हणालो? ए आनी जेवा. ताणें तयार केल्लें जेवण. देखून आमी म्हणटा सर्गींच्या राजा आपोने आयला, सकड तयार जाला. ससनाच्या जेवणा सर्वांक पयला जेवण के हांगा पळय. न्ही संवसारांत आसतनाच तयार केलां संवसारी जेवण. तूं सर्गीचें जेवण कितलें बरें आसता. लुकाच्या वांजेलांत आनी ह्या वर्सा 14 आनी 15 सांगता न्ही संवसारी जेवण न्ही, सर्गीच्या जेवणांत भाग घेतात ते कितलें भागी म्हणटा एकलो. ऐका लूक चॅप्टर 14 वर्स 15. जेवणार बसून आसलेल्या मदल्या एकल्यान हें आयकून जेजू लागीं म्हळें देवाच्या राज्यान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै. पळय नेमानी जेवण आसलें उंडो आनी वायन दिल्लो वय मू. हांगा वायन ना, कितें जाता? उंडो आनी मासली. संवसारी जेवण. पूण तुका आनी म्हाका आमकां निजाय की जेजू तयार करता खंयच्या जेवणाक? सर्गीच्या. देखून हांगा कितें बरयलां? देवाच्या राजान जेवणाक बसता तो मनीस बागीस सै. बागी. संवसारी जेवणांत आमी खुशालाय, आमची दादोसकाय, आमचे कितें म्हणटात दाबाजो आचारान संभ्रम जायते आसात. पूण आमी त्या जेवणाक तयार आसा गी, आमकां समेत तयार केलां गी म्हणलें आसा. उपरांत एका तूं कोण म्हणून ताका विचारूंक शिसा मदल्या एकल्याकी दैर पावलें ना. तो सोमी म्हूण ते जाणा जाल्ले. तितल्यार जेजू फुडें सरलो आनी उंडो हातीं घेवन ताणें तांकां दिलो. तेच परी मासली तांकां दिली. जेजून सुपरतात तांच्या उडासा काडलें. तितलेंच उंडो दिवन मासली तांच्या उडासा काडलें. उडासा काडलें मात्र न्ही. जेवण पोट भरून जेवण दादोशी जाताना तांच्या उडासाक जेजू हाडटा तांकां दिल्लें मिसांव भाव भयणी. आज आमी संवसारी रितीन देवात सकट जोडटा आनी आमकां दिल्लें मिसांव आमी विसरता.
ती सेवा आमी विसरता देखून ताच्या मुखार ऐका 15व्या वळींत हांव न्हू जेवन जातस जेजू सिमांव पेद्रू लागीं विसारी लागलो, सिमांव जुआंवच्या पुता हांचे प्रास चड तूं म्हजो मोग करताय गी. आतां पळया न्ही हांगा 3 फावटी जेजू विसारता कितें म्हणून तूं म्हजो मोग करताय गी आनी पेद्रू म्हणालो ओय जेजू कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. तर जेजून कितें म्हळें वय सोमी हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका सांगलें म्हज्या शेळयांक सरय. तर जेजून कितें म्हळें जेजून कितें म्हळें म्हज्या शेळयांक सरय. तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव, तर आयक म्हजें उतार आनी कर म्हजो पाटलाव. शेळयांक म्हज्या देतूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या देतूं विशेव. शेळयांक म्हज्या देतूं सरव, मेंढऱ्यांक म्हज्या देतूं विशेव. तूं म्हजो मोग करताय गे, तूं म्हजो मोग करताय गे. कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. वडोल जेजून कितें म्हणलें जॉन 13:38 जॉन 13:38 वडोले पटी वाचले पटी परत वाच. जेजू कितें म्हणालो पेद्रूक जॉन चॅप्टर 13:38 जेजून ताका जाप दिली मुजे पासून तूं जीव दिवंक तयार आसाय, जीव दिवंक तयार आसाय मू. सतस हांव तुका सांगता कोंब्यान 7 घालचे आदी 3 पावटी तूं म्हाका नाकारतलो. 1 पावटी तूं म्हाका नाकारतलो. 3 पावटी 3 पावटी ताणें नाकारलांगी ना हां चारी आनी तूं वंजलांत बरें ताणें 3 पावटी नाकारले. आनी देखून हांगा 3 पावटी जेजू विचारता आनी वो म्हणटा वय सोम्या तूं जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण जाणाय खंय जाणाय गेला सोम्याक सांडून सारवाराक पटकिरो तूं जाणाय खंय. देखून दुसऱ्या पावटी सारता जेजू ताका विचारा. परत्यान दुसरे पावटी तो विसारी, दुसऱ्या पावटी ताका विसारी सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. पेद्रून जाप दिली वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हूण. दुसऱ्या पावटी तो जाप दिता वय सोमी हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो जेजून ताका सांगलें तर ये मुजे सरशी आनी कर म्हजी खुशी. तर ये मुजे सरशी आनी कर म्हजी खुशी. धाडटा तुका म्हज्या शेतान सलवार करूंक पातके आत्म्यांक. धाडटा तुका म्हज्या शेतान सलवार करूंक पातके आत्म्यांक. तूं म्हजो मोग करताय गे, तूं म्हजो मोग करताय गी. कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं. दुसऱ्या पावटी तें सांगता वय सोम्या हांव तुजो मोग करता म्हणटा जेजू म्हणालो तर सरय म्हज्या शेळयांक सरय, शेळयांक सरय. 2 पावटी विसान वगत रावता जेजू. जेजून ताचे लागीं तिसरे पावटी विसारलें. 3 पावट्यांनी नाकारला हां देखून 3 पावटी हाका परिशा. तिसऱ्या पावटी सारता सिमांव जुआंवच्या पुता तूं म्हजो मोग करताय गी. जेजून तूं म्हजो मोग करताय गी म्हणून तिसरे पावटी विसारलेलें आयकून पेद्रूक मनान दुखलें. दुखलें खंय 3 पावटी नाकारतना नाकारतना दुखोंक ना आतां दुखलें खंय. मनशा सैंपळ वडोली भावान सांगला न्ही आमच्या हांगा पांटे कातरतना आमकां दुखता, रुकूत कातरतना आमकां मागीर कळना. बरें सांगलें रुकूत काण मागीर जळटना आमकां दुखाना गी उलपण गोबर जातना. ताज्या पयलीं तें पांटे कातरल्यार रूख उरता गी ना. अको हांगा दुखलें खंय दुखलें कांटो तोपला का. पेद्रून ताका म्हळें सोम्या तूं सगळें जाणाय हांव तुजो मोग करता म्हूण तूं जाणाय. जेजून ताका म्हळें तर वोस म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार. तर वोस म्हजे खातीर आनी सांग म्हजें उतार. एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडूं तांकां वरां जेवणाक. एकठांय करून ल्हाना व्हडांक हाडूं तांकां वरां जेवणाक. तूं म्हजो मोग करताय गी वय जेजू, तूं म्हजो मोग करताय गी. कितलो म्हजो मोग करताय तूं, कितलो म्हजो मोग करताय तूं.
3 पटी सारल्या उपरांत ताका पेद्रूक बूद आयली. 3 पटी ताणें नाकारलें हें नेगारलें तेजो उडास काडून ताका परत ताजी वाट दाखयल्ली. ती वाट परत ताज्या उडासा काडून ताणें कितें करूंक आसा म्हणलें सांगलें उपरांत ताका बूद आयली. तुका दुखलें काय आमकां दुखता भाव भयण. आमी खंयच्या खातीर खंयच्या सेवे खातीर जेजून आमकां विसलां आनी दवरलां तेन्ना आमी पयस वतना परत आमकां देवाचें उतार अशें आयको मेळटाना दुखता. पूण त्या उपरांत दुखलें वय देखून तो दुखताना ताका आनी इल्लें सट दुखयलें. शेळ्यांक न्ही बोकऱ्यांक सरय. जेजून ताका म्हणलें सरय म्हज्या बोकऱ्यांक. आनी तुज्या हातान हांव शेळ्यो दिता. तुज्या हातान हांव कोण दिता? शिंगाचे बोकरे दिता. शिंगाचे बोकरे म्हळ्यार तुमकां कळटा मू. सिराकाच्या बुकांत अवस्वर 7 आनी वळ 23 कितें म्हणटा का तुका पूत आसात तर तांची गच्ची बागय म्हणटात पळय देवाचे. तुका पूत आसात सिराक 7:23 तुका पूत आसात जाल्यार तांकां शिकोवन दी. तांकां शिकोवन दी. तांच्या ल्हानपणांत तांची गच्ची बागय. पळय उतार सांगता हांगा बोकरे सोरोवचें म्हळ्यार तशें. सरे म्हज्या बोकऱ्यांक म्हळ्यार अर्थवो आनी शेळयो म्हळ्यार 24 उपरांत आसा. तातूंत 24 वळ शेळयां विशांत ऐका. तुका शेळयां विशांत न्ही चलयां विशांत. तुका दुवो आसात तर तांकां निश्कळ सांबाळ. तांकां सडिलाय दाखयनाका. हांगा शेळयो आनी बोकरे म्हणलो तुमकां फरक कळचे त्या खातीर हांवें तें उक्तार काडून दिलें. पूत आसात जाल्यार तांकां तांची आनी शेळयो आसा चलयो आसात जाल्यार तांकां सडिलाय. हांगा कौल एक जबाबदारी दिता पळय जेजू. सर म्हज्या बोकऱ्यांक म्हजे बोकरे. सतस हांव तुका सांगता तूं तरणाटो आसतना तुंस स्वता तुज्या पेंगटाक आड बांदून तुका जाय थंय वेतलोय. आज गेल्लो न्ही ओडोल पेंगटा बांदून तूं आलो अमासली पागूंक वेता म्हणून न्ही. तूं तरणाटो आसतना तुजी कशें पळया न्ही कशें जेजू सांगून दिता. तूं तरणाटो आसतना तुज्याच पेंगटाक तूं आलो बांदतलोय. पूण तूं म्हातारो जातना तुजे हात विस्तान धरतलोय तवळ दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. कित्याक म्हळ्यार अशें जेजून खंयच्या तराच्या मोरनान तूं अस्कत जाल्ल्या उपरांत तुजे बरोबर आनी बोकऱ्यांक सोरोंक जायनातल्या वेळार या तूं म्हातारो जाताना प्रायवन जाताना कितें जातालें तुजी कुशी करूंक जावची ना. त्या दळा वेगळोच सानेकलोच तुका दुसरोच तुज्या पेंगटाक बांदून तुका नाका थंय व्हरतलो. खंयच्या तराच्या मोरनान पेद्रू देवाक महिमा हाडटलो हें दाखोवंक जेजून अशें म्हणलें. उपरांत ताणें ताका म्हणलें म्हजो पाटलाव कर. आतां परत्यान ताका त्या दिसाच ते ताका सांगलें हे हांव म्हज्या पाटल्यान म्हणालो वय मू जेजू. सरवारांत ते मासले पागोवन आसतना जेजू कितें म्हणालो 21वी वळ वाचून काडती मॅथ्यू 4:21 थंय तावन न्ही ताचे पयलेंची. आनी ताणें तांकां म्हणलें ए हांव म्हज्या पाटल्यान. त्या दाळाचें उतार ताणें सिरियस कान घेवना. पूण आतां जेजू कितें म्हणटा न्ही मान इतलें सांगल्या उपरांत तुमचो मोग करताय वय तर सरे म्हज्या शेळ्यांक सरे म्हज्या शेळ्यांक सरे म्हज्या बोकऱ्यांक. आनी माने जेजू कितें म्हणालो म्हजो पाटलाव कर. न्ही संवसार असो भाव भयणीनो. आनी त्या घडये तावन पळय आयच्या दोनी वाचपांनी आमकां कळटा. पयल्या वाचपांत आमी आयकोवया अपोस्तलांची कृत्यां आनी अवस्वर 5 आनी वळ 27 गे. तांणी दमदुताक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. हांगा पेद्रूचें नांव ना जाल्यार मागीर आयकोंक मेळटा कितें जालें. तांणी दमदुतांक भितर हाडले आनी सानेद्रीन सभे हुजीर उबे केले. उपरांत श्रेष्ठ याजकान तांचो असो विचार केलो त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. कालच्या शिकोवणेंत आमी आयकलें न्ही गमालियल कितें म्हणलें तांच्या विशयान. तांकां पयलें भायर धाडले आनी तो सभे कडेन उलयलो. ताजे उपरांत तांणी कितें केलें जुदेवांनी ह्या शिसांक जर्मानीन मारून तांकां खडक ताकीद दिली. कितें म्हणून त्या जेजूच्या नांवान तुमी शिकयनाये उलयनाये म्हणून ताकीद दिल्ली. पूण हांगा आतां परत्यान कितें म्हणटा ते त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली. सांगिल्लें तुमी आयकनात. त्या मनशाच्या नांवान खंयच्या मनशाच्या नांवान. आतां कोणाच्या नांवान उलयतात पळय फाटीं संवसाराक वचून जेजून पळया हे म्हजो पाटलाव कर म्हणल्या उपरांत जेजू घट्ट धरला आनी ते उलयतात जेजू विशयान भाव भयणीनो. तुजें जिवीत जेजू खातीर समर्पीत जालां. तुवें आनी आमी उलयचें कोणा विशयांत केवळ जेजू विशयांत.
नाही धर्मा विशयान, जाती विशयान नाही, संवसारा विशयान नाही, संवसारांतल्या खंयच्याय संस्थे विशयान, वडिलां विशयान, सेवाका विशयान, ह्या संवसारीक गरजा विशयान. आज भायर कितें चलता तुमी पळयतात, कितें कोणाक मुखार दवरलां? संवसारीक गरजो मुखार दवरला. हांगासर ह्याच जाग्यार कोणाक आमी मुखार दवरता? केवल जेजूक. देखून हांगा आमी उलयता जेजूच्या नांवान. इस्त ताकीद दिल्ली शे सांग, ताज्या नांवान तुमी उलोवंक नजो म्हूण. ते घट्ट उलयता, धैर्यान उलयतात. मुखार पेद्रू कितें म्हणटा आयका. तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली, आमी देवाक काळजाय जय, मनशांक न्ही. आमी देवाक काळजायचे मात देवाक बेज न्ही मनशांक. आज भाव भयणींनो, देवाची भिरांत आसल्या मात देवाक वळखल्या मात्र आमी देवाक काळज जाता. नाजाल्यार आमी मनशां मुखार न्ही गी भियेता. आतां पोर थंय कितें जालें तें काश्मीरांत, एकल्यान भियान तांच्या म्हळ्यार तांणी सांगल्या बरें केलें, पूण तांकां पातयेन मेळोन वो दिसता दुस्माना बरी. देखून तांणी ताजें मुस्ताय कितें कांड वैगिनीक कळटा न्हय, ताणें फोट मारली म्हणून तो शूट करून मारले. साक्ष सताक दिवचे भाव भयणी न्ही ह्या संवसाराक. तूं तेंचे फुलगाम न्ही काल म्हणटा ताका पहलगाम. हां जालें घडी तुमकां उडास न्हय, आयकून येता तुमी. इतल्या जाणांक 20 आनी 6 जाणांक तांणी टॅररिस्टान मान उडयले. ताणें एकल्यान फोट मारले. वय हांव मागीर तांकां उसारूंक सांगलें, तांचे कितें धर्मांतले एक उतार ताणें उसारले. पूण तांकां दुबाव जालो वैगिनीक म्हणून म्हणटा. ताणें म्हणल्या बरी ताणें म्हणलें, पूण तांकां दुबाव जालो वैगिनीक. मागीर ताची सुन्नात जाल्या गिनांग म्हणून ताका मिनगो करून पळयलें. तेदा कळ्ळें हाका सुन्नात जावं ना, लागाड काडलो. हांगा तशें न्ही. हांगा अशीच पळय जेजूक वळखल्या उपरांत कितें करतात आमी भियेजे कोणाक. आमी देवाक काळजाय जय, देवाक काळजायचे, मनशांक न्ही. मनशांक न्ही. साबार जावन कितें जाता तो संवसारी धर्मा फाटल्यान आसा, इश्टगती फाटल्यान आसा, संवसाराचें जावन आसा. देखून मनशांक काल जाता, देवाक काल जावंक नाका, देवाच्या उतरांक काल जावंक नाका. हांगा पेद्रू धैर्यान सांगता आमी देवाक काल जायचे, मनशांक न्ही. मात्र न्ही ताच्या पयलें ताणें म्हळां आपोस्तलाच्या कृत्यांत 4:19 ऐका. Acts chapter 4:19 कितें म्हणालो पेद्रू आनी जुवांव. पूण पेद्रून आनी जुवांव तांकां जाप दिली आनी म्हळें, देवा मुखार खंयचे समा, देवा म्हाका खंयचे समा. देवाक आयकोवचे प्रास, तुमकां आयकोवचे समावे. बोल्या न्ही भाव भयणीनो, वो भावार्थ ही खात्री. हाका म्हणटा जेजूक वळखोवचें. हांवें जेजूक काल जायचे की ह्या मनशाक काल जायचे. हांगा पेद्रू आनी जुवांव कितें म्हणटात पत्तान वाचती वळ. आमी देवा मुखार खंयचे समा, खंयचे समा, देवाक आयकोवचे प्रास, तुमकां आयकोवचे समावे. वडली भावान बरो एक उल्लेख केलो तुमच्या जांपुरो गमनाक तो पयले पटी. साऊल कोणा कडेन कुमसार जालो आनी ताजी जिणी कितें जाली म्हणून. वय मू वय की न्ही. आनी आमचो दावीद कोणा कडेन कुमसार जालो आनी ताजे उपरांत देवान ताका कितें केलो म्हणून. वय की न्ही. बरोय समजा सारकें. वय जुदास कोणा कडेन वचून कुमसार जालो आनी पेद्रू गळगळ्यार रडून कोणा मुखार पाताक वळखलो म्हणून. तुमकां एक आज एक कितें म्हणून तुमच्या मतीक येवना कितें म्हणटा तें एनलायटनमेंट, दैवीक प्रेरण मेळोना गे. कितले बरे 2 साक्ष्यो दिल्यो ताणें. देखून हांगा पेद्रू त्याच धैर्यान तो उलयता आमी देवाक काल जायचे न्ही तुमकां. तुमी कुर्सार कळावन जिवेशी मारलेल्या जेजूक आमच्या पुर्वजांच्या देवान जिवंत उठयला. मात्र न्ही त्या मनशाच्या नांवान तुमी उलोवंक नजो म्हणटाना आनी किसड उलयतात. तुमी कुर्सार मारलो, तुमी तांकांत चुकीदार करता. तुमी म्हणून तुमी कुर्सार मारलेल्या जेजूक देवान आज जिवंत उठयला. ताचे वरवीं इस्रायल परजेन जिणी बदलूंक आनी तांच्या पातकांचे बोगसाणे जोडूंक देवान आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण ऊस उबारला. ताचे वरवीं पातकाचे बोगसाणे, ताचे वरवीं जिणी बदलप, ताचे वरवीं आज ताका केला कितें केला देवान ताका आपले पदवेन ताका मुखेल आनी सडवणदार म्हूण ऊस उबारला. धैर्यान सांगता तोच एकलोच सोमी, तो एकलोच सडवणदार. सोमी म्हजो सडवणदार सदांच दार आमकां हर एक दिसा दिवन ताचो आद. सोमी म्हजो सडवणदार सदांच म्हजो उजवणदार राखता आमकां हर एक दिसा.
एकलोच मी एकलोच आनी कोणी नात. एफएस घरां बरोवनी सांग पौल तेन्ना सांगता एफएस घरां बरयल्या पत्रां 4 आनी वळ्ळो 6 कितें म्हणटा एका Ephesians chapter 4 verse 6. एकच देव तो एकलोच सोमेस्तांचो बाप सट्टा प्रास्तो वर्तो तो सर्वा मुखांतर वावुरता आनी सोमेस्तां थंय जियेता. ताजे पयलींची वळ 5वी वळ वास. तुमकां सोमेस्तांक आसा एकच सोमी एकलोच सोमी एकच भावार्थ सोमेस्तांक एकलोच सोमी. आज ह्या शिसांनी धर्मदूतांनी परगट केल्लो एकलोच कोण तो सोमी. तांणी कोणा दुसऱ्या मोदें हाडलाय सांगा. शिसांक मोदें हाडलो गी या जेजूच्या आवयक या बापायक मोदें हाडलो गी खंयच्या प्रवाद्यांक मोदें हाडलो गी. एकलोच सोमी हांव सोडून तुका एकल्याच जेजू मारिपात आनी कोणा मारिपात न्ही. देखून हांगा धर्मदूतांत आमी शिकया बाबा न्ही असं जाल्यार शिकोवन आमी आतां हिंगा मुखार सून वरीचे धर्मदूतांनी दिल्ली तिस्त शिकोवन आमी मुखार सून वरीचे. पूण आतां कितें जालां जेजू कोणशाक दवरलां आनी दुसऱ्या मुखार दवरलां. पोर जाल्लें घडीत ताका निके पेला मात्र दुसऱ्या दिसात फोटो दवरून वचून म्हजे कडेन आसा व्हिडिओ. निके पेल्या दुसऱ्या दिसात खंयच्या एका फिरगेंत आल्तारीर फोटो दवरला आनी लायनीर येता लोक अशें करता. तो सोडयता गे आमकां उडोल बरें सांग जेजू सोडयता म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडय. हांगा एक्शन कोण सांगलां बाबा रोशनान पळोवन येता का गायना वरनी चड अर्था बरी तरान एक्शन केलां ताणें. हांव तेंत पळोवन मागीर आमी वय तुका आनी म्हाका म्हाका आनी तुका ही एक्शन आतां उरलें की ना तुमच्या मतींत. शब्द मायाक जाल्यात. म्हाका आनी तुका म्हणटा म्हाका आनी तुका तुका आनी म्हाका जेजू सोडयता. कोण सोडयता हेंच उतार मेळ्ळ्या सांगून वचून मागीर पातोर कांय नाका. कोणी तुजें सशें येयलें काल सांगलां हांवें त्या धाकट्या भुरग्यान आसले 2 मास्टरान 5 उंडे दिल्ल्या बरी तुका मेळिल्ले आसात आत्मिकान तें दिल्यार दिवन मागीर खाली जायना ते आनीक उरता 12 जालीं भरतात म्हूण काल सांगलां न्ही. आनी मुखार ऐका या सर्व घडलेल्या संगतीक आमी आनी पवित्र आत्मोंच साक्ष आपणाक काल जातेल्या सोमेस्तांक देवान अस पवित्र आत्मो दिला. भाव भयणी पवित्र आत्म्याचे देणे नातल्या शिवाय जेजू सोमी म्हूण तुका प्रगट करूंक जायना. कुरिंदकारां पयलें पत्र 12 आनी वळी 1-3 ऐका. ह्या पवित्र आत्म्याचे देणे नातल्या शिवाय कोणाकच प्रगट करूंक जायना म्हणटा देवाचें उतर. आतां तुमी आयकलें ताका काल जातल्यांक ताणें दिल्लो तो पवित्र आत्मो. भावानो पवित्र आत्म्याच्या देण्या विशयान तुम्ही नेणारी जायना पवित्र आत्म्या देण्या विशयान तुम्ही नेणारी जायना म्हणून म्हजी अपेक्षा तुम्ही अनभवर्ती आसतना तुमचेच कुशे प्रमाणे मोन्या बोंब्यांक आराधन करूंक दावतल्यात म्हूण तुमीच जाणा. अनभवर्ती आसतना पवित्र आत्मो ना. पवित्र आत्मो दिल्लो भावार्थ्यांक पूण मुखली वळ त्या पासून हे हांव तुमकां सांगूंक सोदतां देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा वरवीं उलयतलो. देवाच्या आत्म्याच्या म्हणजे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा काल उलयतलो कोणी मनीस जेजू शिराप पडलोलो म्हणना तेच परी पवित्र आत्म्याच्या प्रभावाविणे पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा या प्रभावाविणे कोणी मनीस जेजूच सोमी म्हणून सांगूंक की सकाना. हे पवित्र आत्म्यान भरल्या तर कोण जेजूस सोमी म्हणून. जर तर कोणचो सेवाक जेजूस सोमी म्हणून प्रगट करनात ते पवित्र आत्म्यान बरोवंक नात. हांगा जाल्यार कोणी तुमकां देवाचें उतर दितना तशें सांगता जाल्यार पवित्र आत्म्यान भरलो मात्र कोण म्हणटा सोमी जेजूस सोमी म्हणलें सत तुका प्रगट करता. आनी तें प्रगट करतना भाव भयणीनो अशें प्रगट जाता. कालच्या दिसा आमी उल्लेख केला आयच्या दुसऱ्या वचपांत आयकोंक मेळटा सर्गार स्तुती सडटा आराधन सडटा संभ्रम सडटा दाबाजो सडटा देवाक महिमा जातात. कालच्या शिकोवणेंत ती भावान बरी शिकोवन दिल्या मात्र परत आमी उडास काडला. जेतना जेजूक आमी महिमान दिता कोणा महिमान जातात आनी कशी जातात आयच्या दुसऱ्या वचपांत ऐका. उगड्याच्या बुकांत आनी अवस्वर 5:11-14. हांव आनीक पळोवन आसतना म्हाका आयकलो लेख मितना तितल्या देवदूतांचो ताळो. व्हडली भावान ते एक न्ही ताजें मन आमच्या मुखार दवरलें न्ही. हांव कशी व्हरतां कशें हांगासर आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळ्ळें थंयसरी
आम्ही सांगाता मेळायचं म्हणली एकच आशा वय मू हाज्या पयलीं हांवें तीच आशा सांगल्या की ना हांगा आसलेल्यानी मात्र सगळ्या संवसारांत असल्या सर्वांनी जेजूक वळखाचे आनी सगळ्यांनी मेळून सरकार वय हांगा सगळ्यांक सांगाता मेळूंक जायना न्ही थंय तरी सकट सांगाता मेळून व्हड लोकां जमो आनी शिंयासणाचे त्या 4 जिवियांचे आनी मलगड्यांचे भोंवतणी रावून ओटल्या ताळ्यान ते म्हणटले कितें म्हणटले जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो हांगाले ते जाल्यार रे वाखाणटात कोणाक जिवेशी मारलेले शेळयेक हांगा आपोस्तलांनी परगट केल्लें कोणाक जिवेशी मारलेले शेळयेक वडोल आमी आयकले कोणाक दिश्टी पडलो कोण शिसांक हां जिवेशी मारलेली शेळी म्हणजे जिवंत जेजू आज पळय तिनूय वाचपांनी आमच्या मुखार दवरला जेजूक मात्र महिमवंत जाल्ल्या जैतवंत जाल्ल्या आनी जिवंत जाल्ल्या जेजूक मात्र आनी कितें जाता थंय शेळयेक जिवेशी मारलेले ते शेळयेक फावो सर्व पदवी तशेंच ग्रेस्तकाय जाणवाय बोळ मान महिमा आनी स्तुती मान ताका महिमा ताका स्तुती ताका होगळाप ताका देखून हांवें सांगलें हें तुका भावार्थ आसा जाल्यार हें सकट तूं ताका दी आनी ताजे तावन तुका कितें जाय तो दिता तुका हांवें जायते सांगलां आमची स्तुती कितें करता एक सिंहासन तयार करता त्या स्तुतीच्या सिंहासनाचेर तो येवन बसताना न्ही ताजे कडेन आसलें पळय आमकां मेळटा वय मू ताजे पयलें आमी ताका उंच उबारूंक सांगिना तुमी म्हाका उंच उबारतना हांव तुमकां म्हणजे थंय वडटलो ताजे थंय ताणें वडलां जाल्यार ताज्या एक वटान आमी आसा जाल्यार आमकां कांय उणें आसा गी सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका उणें ना सोमी म्हजो गवळे कांयच म्हाका देखून ह्याच सोम्याक जिवन जाल्ल्या जैतवंत जाल्ल्या महिमेवंत जाल्ल्या त्या शेळयेक सदांच आमी संवसारांत आसतना भावार्थान भरोश्या पातळीन विश्वासपणान स्विकार करचें मात्र न्ही ह्या भावार्थाक आमी साक्षायचे मात्र न्ही केदिंकच ह्या संवसारा फाटीं वेचे न्ही सदांच ताचे सवे रावन ताच्या सेवेंत आमकां आमी समर्पीत जायचे हेंच भाग तुका म्हाका आमकां जेजूक वळखल्ल्यांक देव फाव करून दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन तुझे स्वीकार तुका मोगाते घालते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गेच्या बापा सर्वस्व जीवन तुझे स्वीकार तुका मोगाते घालते हैं अर्पण मुझे स्वीकार तुका मोगाते घालते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावानो आनी भयण्यानो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हण तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या आनी केपत सभेच्या दावाक सर्विस्पोज मानून घेवं. सर्गींच्या भोव मोगळा बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक आनी ताच्या जिवंतपणाक साक सावन जियोंक आनी ह्या सताक आमी धैर्यान परगट करूंक आनी केदिंकस ह्या संवसाराक आमी फाटीं वचन अशें तुज्या एकवटांत रावंक तूं आमकां करपा दी. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्प तुमचे सवे आसो आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वसूया सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदरान ससनाच्या देवा सर्व कळेन सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावरी आमी तुका देन वासूंक फावो ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरीन तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यारी हांव खामीच्या उदारण ताणें कूड घेतलें तो मनीस जालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मरणाचें जैत व्हरून पुना जिवंत पोंतान उगडाप हें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पळयत परत तुका झडून घेतली
देखून देवदूतांनी समज भक्तां सांगाती तुझ्या महिमेचें कीर्तन एका स्थळान आमी गायता. दरबाराचो सर्वेस्पुतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्वे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय सर्वे तुका जय जय सर्वे तुका जय जय. बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आमी मागता. जावं दिदी आमकां आमच्या समेन क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरान सोसूंक वेच्या दितान उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जाता आसतना काल्स घेतले नव्यान दिन वसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हणून तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेत म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससणे कराराचें रगत पदकाचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारो वतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावडता सगोट परगट होया. Jesu जीवन जाला Jesu नव्या बापा जीवच्या मरणासून ताच्या पुनर्जीवनपणासून आमी भक्तीपण उडास करता. हांव जिविता सोंड सडवणची कास तुका आमी समर्पिता. हांव तुज्या मुखार येवंक तुजी सेवा करूं तें आमकां फाव केलें दुकान आमी तुका दिन वाचता. जेजूची कुडान रगत सोदतले आमी समेस तांकां पवित्रात्म्यार एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराक केप्री तुमचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो म्हणजे देवपर जेसो तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताचो आमी सोडवून वळखल्या बावडता आमचे बावट गट कर तीर कर तसे वाडान आमी जे शंकर तसो उज वाडान आमी सला शंकर आनी त्याचो दैवीक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपणाचो बरोसो धरून कोण मेले आनी त्यासर आमच्या भाव भयणींची तूं काकळूत कर. तांकां तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या समेस तांकां तुजें तें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक तो फावो कर. आमा समेसांची दया कर म्हणून आमी मागता. क्वामरी देवाची मे सांगाती बगेन दर दोता आनी सर्व काळें तुका मानवल्यांत सगळ्या भक्तां बाराबास असण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार भापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या सोडून आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें तूं आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तूं ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली आनवारांतली अवघडांतली सतांच्या पासांतली दुस्मांच्या हातांतली नातार मरणांतली स ताच्या कोडपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेसकाच्या आशांतली मारे कारकास्ते पिडेशिडेंतली सर ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशें सर रितीच्या आपायांतली सदांच तुमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सुस्नी काय कुशाल काय तशेंच लानवी काय तुमकां दी. स्वर्गींचें भाग आनी आमच्या सोडून राज क्रिस्ताची आनी बरोवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय. कित्याक राजवटी पदवेनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या बावडताचेर आनी आमच्या बावडताचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजी कुशे परमेन तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तुजे त्या राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुम्या आसूं तुमचे सुम्या एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकलूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संक वता ती आमच्या जरती आनी कॅस थडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींक बलेकेन वकातलें जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे आमी सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवंचे म्हाका फावो ना पण तुजे एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळो. आमेन.
इश्तो खोरो मुझो जेजू कितला बोरो मुझो जेजू इश्तो खोरो रब्ता माखा हरे घड़ी लागता माका कृपाची रागता माका हरे घड़ी लागता माका कृपाची तर गायता ताची वडवी जेजूस मोजो सतानी म्हूण सांगता जेजूस वैमत्ता म्हजो धनी तर गायता ताची वडवी जेजूस मोजो सतानी म्हूण सांगता जेजूस वैमत्ता म्हजो धनी म्हजो जेजू कितलो स्वामी धना प्रासाद मोलादी म्हजो जेजू कितलो स्वामी धना प्रासाद मोलादी मोवा प्रासाद गोडानी रोशी दुधा प्रासाद दिता जीवी मोवा प्रासाद गोडानी रोशी दुधा प्रासाद दिता जीवी तर गायता ताची वडवी जेजूस मोजो सतानी म्हूण सांगता जेजूस वैमत्ता म्हजो धनी तर गायता ताची वडवी जेजूस मोजो सतानी म्हूण सांगता जेजूस वैमत्ता म्हजो धनी. प्रार्थोया. सर्गींच्या मोगळ्या बाप्पा, तुझ्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आनी कृपेन आनी प्रेरणान तुजो पोत जेजूस आमचो सोमी म्हणल्यार तें सत तुवें आमकां कळीत केलां. ह्या सताक आमी साक्ष जावंक आनी धैर्यान हें सत त्या आपोस्तलां बरी धर्मदूतां बरी प्रगट करूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. सर्वेस पो तुमचे सव्वे आसूं, तुमचे सव्वे आसूं. सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेवंक वेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्ल्या भाव भयणांचेर हांगा सेवा दितल्या सहसेवकांचेर तशेंच येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर देव आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताच्या शांती समाधान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार